नमस्कार. म्हजें नांव सुचिता नार्वेकार आनी म्हज्या बद्दल जर थोडक्यात सांगपाचें जाल्यार हांव एक लेखिका. आयज मेरेन हांवें सादारण 10 नाटकां बरयल्यात आनी प्रत्येक नाटकाचे 100च्या वयर प्रयोग केल्या. एक स्टेज एक्ट्रेस तशेंच फिल्म एक्ट्रेस. केस्तांव दे कोफुसांव हें फिल्म हांवें स्वता बरयलां आनी प्रोड्यूस केलां. तशेंच रेडिओ मिर्चीचेर रेडिओ जॉकी म्हणून फाटलीं 10 वर्सां हांव काम करतालें. सगळ्यात पयलीं हांव चिकाली बायो क्रुसेडियर्स हांचे देव बरें करूं म्हणटा. हांव मना काळजांतल्यान तांचे उपकारी आसा, कारण तांणी म्हाका ही संद दिली. आमचे कोंकणीचें दायज जर आमी पळयलें जाल्यार हें दायज जगभर परजळीत जालां आनी तें अशेच तरेन सांबाळून दवरप ही आमची जबाबदारी जावन आसा. पारखणें वा उमाणें जाका आमी म्हणटात, हें आमचें दायज आमचे जाणटेले आमकां दवरून गेल्यात. हें पारखणें आनी आमचें दायज आमी सांबाळपाक जाय, तें जितें दवरपाक जाय. हांव मागता सगळ्यां कडेन आमी जशीं कितलींशीं वर्सां गोंय आमचें सांबाळटात, जशें आमी गोंयकारपण राखून दवरपा खातीर वावुरतात, तशेंच आमचें हें गोंयचें दायज पारखणें आमी राखून दवरुया. आनी तुमच्या मुखार हें आयचें पारखणें घेवन येता. सारकें आयकात हां. तुमच्या मुखार आयचें पारखणें जावन आसा. नागपूरसून कानपूर वचपाक कितलो वेळ लागता? नागपूरसून कानपूर वचपाक कितलो वेळ लागता? कितें तें सांगात पळोवया. बेगीन तुमची जाप धाडात. तुमच्या जापेक रावता आमी.